निदर्शनाक जेन्ना ही जी दत्ता दामोदर नायक हागेली क्लीप आयली तेन्ना पयलीं म्हाका खूब वायट दिसलें, कारण आमच्याच समाजाचो एक मनीस कुऱ्हाडीचा दांडा गोतास काळ अशा प्रकारचें वर्तन करता. वैयक्तीक हांव धर्म मानिना, हांव आस्तीक काय नास्तीक ह्या बाबतींत म्हाका दत्ता नायकाच्या कोणाच्याय मता विशीं आदर आसा. प्रत्येकाक तें धार्मीक स्वातंत्र्य नास्तीक उरपाचें काय आस्तीक उरपाचें, देव मानपाचो की ना हाचें स्वातंत्र्य आमच्याच परंपरेन दिल्लें आसा. आमच्या ह्या एकूण परंपरे मध्ये नास्तीक आनी आस्तीक हे दोनूय शब्द आसात. ताका लागून दत्ता नायकान आपलें नास्तीकपणां जाहीरपणे व्यक्त केली हाका म्हाका म्हजो कोणाचोच आक्षेप आसपाचो गरज ना. पूण ताणें मठ मंदिरां विशेशता पर्तगाळ मठ आनी भट आनी पुरोहित हे पयशे लुटतात आनी अशा प्रकारचें जेन्ना ताणें पळय विधान केलें आनी आपलो पयसो आपूण तांकां दिवचो ना हें इतले पर्यंत तें ठीक आशिल्लें. पूण जेन्ना तो लुटतात म्हणून जसो म्हणटात जर म्हटलें तेन्ना म्हाका दिसलें की हें तागेलें जें हें वक्तव्य जें आसा न्ही तें खूब असभ्य आनीक तितलेंच बदनामीकारक आसा. कारण म्हाका तरी खबर आसा त्या प्रमाणें हांव कितें पर्तगाळ मठाचो प्रतिनिधी किंवा असं म्हणून उलयना, पूण ताणें उल्लेख करतना केवळ मठाचो न करता मठ मंदिरां, देवळां, भट पुरोहित असं केल्लो आसा. म्हणून हाची दखल समाजानय बी घेवपाक जाय आनी अशा प्रकारचे विचार हे जे स्वताक जे पळय उद्योजक, समाजसेवक आनी साहित्यीक म्हणून जे घेतात तर तांकां शोभना हें म्हाका लोकांक बी जाणून दिवपाचें म्हणून हांवें ही तक्रार ताजे विरुद्ध केला. ही कंप्लेंट खंय केली तुमी? ही कंप्लेंट हांवें काणकोण पोलीस स्टेशनाचेर व्हरून दिल्या. आनी तुमकां कितें सांगलां? हांवें तो दितला फर्स्ट इन्फॉर्मेशन रिपोर्टूच असो दिला आनी जी कितें कारवाय जी आसा पुलिसांनी कायद्याक धरून जी आसा ती करची. ह्या पेक्षा एक सामान्य नागरीक म्हणून म्हज्या हातान करपाचे सारकें जितलेंच आसा. आनी शेवटी राजा हो नागडो आसा हें कोणें तरी जाहीरपणी सांगपा जाय म्हणून हांवें तें सांगलां. मठाचे किंवा कोणी तांचे कडेन आमी पयशे बी मागपाक लोक कितें गेल्ले बी तशें कितें आसा? हांव मठाचो प्रतिनिधी नाशिल्ल्यान ह्या बाबतींत हांव कांय सांगूंक शकना. पूण सहज तुवें प्रश्न विचारलो म्हणून हांव सांगूंक शकता की आत्तां जर कोणेंय गोंयच्यो एक दोन जी नांवां घेता तातूंतले म्हणजे एक लोकविश्वास प्रतिश्ठान फोंडा, नंतर हेडगेवार शिक्षण संस्था पणजी हांकां जर वचून जर विचारलें तर आत्तां ह्या आमच्या स्वामिजींनी कितले जाण कशी खंयचोय गाजावाजा न करता तांकां देणग्यो दिल्यात हें तांणी तांचे कडच्यान जाणून घेवचें. मठाचो प्रतिनिधी नाशिल्ल्यान म्हाका जें फक्त इतलें म्हाका जें कळ्ळां तितलेंच हांव शकता. पूण असले मनशाची लोकां कडेन पयशांची इच्छा आसा लोकांक देवा मठा तशी? म्हणजे धन सुद्दां जें आसा न्ही तें सत्पात्री मनशा कडच्यानूच घेवचें. जशें सत्पात्री दान आसता तशें पयशे सुद्दां घेतले न्ही. आमच्या तुकारामान म्हणलें आसा की वेचून या धन उत्तम व्यवहारे. तर जो उत्तम व्यवहार जर दत्ता नायकाचो जर आसा जायत न्ही तरी सुद्दां मठ ताजे कडेन केन्ना मागपा ना, पुरय केन्ना ताजे कडेन मागपाचो ना. मुद्दाम हांव हें सांगता की काणकोणा मध्ये तरी अशें म्हाका पुजाऱ्यांची परंपरा खबर आसा की जे पुर्तुगीज काळामध्ये जेन्ना पूल नाशिल्ले तेन्ना नदयो पावसामध्ये पोवन वचून गांवडोंगरी सारक्या ठिकाणी वचून थंय ते देवाक दनपारचो नैवेद्य दाखोवन परत सांजचे 4-5 5 येवन उपाशी येवन घराडेन जेवताले. ह्यो पुजाऱ्यांच्या परंपरा जाका खबर ना ताणें जर मठा पुजाऱ्यां विशीं तांची लुटारू वगैरे सुद्दां म्हणलें न्ही तर मन अत्यंत विशय खूब हें जाता आनी अशें म्हणटा देव साका बुद्धी बरी दिवं अशें म्हणचें दिसता. आनी काही न्यूज चॅनलाचे पेपराचे हो न्यूज आयला तांचेर तुमी कंप्लेंट बी कितें केल्या? ना हांव पेपराचेर पळयना. जो एक न्यूज व्हायरल जाल्लो जो न्यूज म्हज्या निदर्शनाक आयलो तो आज एकूण सगळ्यांक व्हायरल खूब जाला तो.
तर तो म्हज्या निदर्शनाक आयलो. म्हणून हांवें म्हळें की म्हजें काम की जितलें म्हाका शक्य आसा आनी म्हज्या मर्यादे मदीं आसा तितलें हांवें करचें आनी तितलें हांवें केलां. तुमकां अशें दिसना की ज्या मनशाक पयशे दिवचे आसता ताणें डोनेशन दिवचें, नाशिल्ल्यान दिवचें न्ही, पूण लोकांलो धर्म आनी जात वयर काडची न्ही अशें दिसता तुमकां? ना, ताणें जात धर्म वयर काडला. ताणें सगळ्याक ताणें हीन लेखलां. म्हणजे धर्म हो भट, पुजारी, मठ, मंदिरां, देवळां हे लुटारू आसात अशें जें म्हणलें न्ही तें चुकीचें आहा ताका.